नमस्कार. आज गांठ भेट या कार्यावळीन आज आम्ही अशा एका गोंयकाराची वळख करून घेतले जांची वळख आता तरी सबंद भारतभर जाल्या. भारत सरकारान अंदू जे पद्म पुरस्कार जाहीर केले तातूंत पद्मश्री पुरस्कार ह्या व्यक्तिमत्वाक फावो जाला. एक साधे व्यक्तिमत्व, कुळागरान काम करपी व्यक्तिमत्व, बागायतदार स्वतः आनी ह्या बागायतदारान ताणें अशें कितें नवें केलें, आपले सुपारेच्या बागायतीन काम करता आसतना अशें कितें नाविन्य पूर्ण केलां जाच्या खातीर भारत सरकारान तांकां वेंचून काडल्यात. अशा व्यक्तिमत्वाची वळख आमी करतले. म्हाका एक याद जाता की ज्या गांवांतल्यान ते आयल्यात तो सावयवेरें गांव फोंडें तालुक्यांतलो. ह्याच गांवा खातीर 2022 वर्सा एक पद्म पुरस्कार मेळिल्लो. पद्मश्री खेडेकर हांकां तो पुरस्कार मेळिल्लो, तो लोकसंस्कृती खातीर. आनी आतां जो पुरस्कार मेळ्ळा तो बागायत संस्कृती खातीर. आमी गोंय म्हणटकच म्हाका एक 3 संस्कृती प्रामुख्यान ज्यो सांगन दिसता. एक अन्न संस्कृती, लोकसंस्कृती नक्कीच, आनी तिसरी बागायत संस्कृती, ज्या संस्कृतीचो आमकां सध्या विसर पडला. म्हणटकच ही संस्कृती आयली म्हणटकच श्रम आयले. हे श्रमसंस्कार आमच्या मातयेन रुजलेत. अशेंच एक श्रमसंस्कारीत व्यक्तिमत्वाची वळख आज आमी ह्या संदर्भात करून घेतले. हांव सांगता भारत सरकारान 2024 वर्साचो तांकां पद्मश्री पुरस्कार, गोंयान जो पद्मश्री पुरस्कार जाहीर म्हणजे भारत सरकारान जो जाहीर केला गोंया खातीर तांकां मेळ्ळा. ते संजय पाटील आज आमचे बरोबर आसात. नमस्कार संजय. नमस्कार. खूब बरें दिसलें तुमी आज पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या स्टुडियोन आयलेत. हांवें आतां तुमची जेन्ना वळख करून घेतली तेन्ना सांगिल्लें की बागायत म्हणटकच श्रम आयले. सुपारेच्या झाडांनी काम करप, कुळागरान काम करप, आनी श्रम म्हणटकच श्रम संस्कार आयले. आनी त्या संस्कारान तुमी श्रमलेय बी आनी रमलेय बी. हे रमप कशें जालें? तुमच्या बालपणांतले कांय जर गजाली आसात अश्यो ज्यो कुळागरा कडेन संबंदीत आसात त्यो आयकपाक आमकां उमेद जातली. खरें सांगपाचें म्हणजे जेन्ना म्हज्या शिक्षणाची सुरवात जाली ती म्हाज्या घरा कडेन न जाता म्हाज्या मामाच्या गांवांत जाली. शिरोडा हें म्हाजें मामाचें घर आनी थंय हांव पयली यत्ते पासून शिक्षण घेवपाक सुरवात केली. आनी म्हाजो जो मामा आसलो तो खरो, तुमी जें आतां म्हटलें श्रमसंस्कृती, ताचो सामको पुरस्कर्तो आसलो. वयाच्या 6व्या-7व्या वर्सा पासून आमी पळयता की तो सकाळां उठल्या नंतर जी काम चालू करतालो तो रातचे न्हिजे पर्यंत, आनी तेच संस्कार आमचेर जाले. आनी मुळात आमची जी घराणें आसा तें कुळागरी लोकांचें, बागायती लोकांचें आशिल्ल्यान म्हाजो बापूय बागायती करतालो. ताका लागून ती संस्कृती आमच्या रक्तांत आसलीच. आनी त्याचे वांगडा आमच्या मामाचे जे कितें संस्कार आसा, दोतोर बखले म्हणून शिरोडेचो, तर तेच आमचे ल्हानपणा पासून आमचेर संस्कार जाल्ल्यान सुरवाती पासून इयत्ता 1ली-2री पासूनच आमी कुळागरांत वचप, बेडे पुंजोवप, पहाटे 5 वचून शिप्पा लागप, ही वयाच्या 6व्या-7व्या वर्सा पासून आमी चालू केली. सकाळचो पयरो आसतालो पयलो आसतालो निश्चितपणे. उदकाची कितें वेवस्था आशिल्ली थंय तुमच्या कुळागरान? थंय तळयेचें उदक आसतालें आनी तें कल्ल्यांनी शिंपप आसलें. पूण थंडेचे दिसा सकाळ उठून थंय वचप हेंच एक मोठें संकट आसतालें. पूण ल्हानपणांत आमकां तें नाइलाजास्तव करचें पडटालें. आनी फुडें फुडें ती आमची आवड बनली आनी तितूंतल्यान ही सगळी फुडली आमकां कामाची संवय लागली. ताणें आतांच आपल्या मामाचो संदर्भ दिलो. म्हाका अजून एक सगळ्या गोंयकारांक सांगन दिसता की पाटील हें नांव आयकतकच आमी ह्या नांवाचो संदर्भ महाराष्ट्रा कडेन जोडटात. हे मूळ पूर्ण गोंयकार, नीज गोंयकार कुटुंब, जांची थोडी कुटुंबां आसात सावयवेऱ्यां आनी शिरोड्या अशी कांय कुटुंबां ही पाटील कुटुंबां आसात. ताच्या खातीर तातूंत आनी कसलो संभ्रम ना. हे पूर्ण गोंयकार कुटुंब आमच्या बरोबर आसा आनी गोंयकाराक एक पद्मश्री पुरस्कार मेळ्ळा. परत हांव तुमचे कडेन येता. तुमचें फॉर्मल एज्युकेशन म्हणजे 11वी पर्यंत तुमी शिकल्या. ताजे नंतर तुमी गोवा बागायतदार सारक्या एका प्रॉमिनंट सहकारी संस्थेन थोडो वेळ नोकरी केली आनी ताजे नंतर परत तुमी कुळागरान आयले. हें कशें कितें? कारण सगळ्यां खातीर तेन्ना एक जेन्ना तुमचे 82 to 86 बरोबर तुमी नोकरी केली तेन्ना सगळे नोकरी फाटल्यान आशिल्ले, तुमकां नोकरी बरी मेळिल्ली. हे कसो निर्णय घेतलो तुमी तातूंत? तर मुळात हांव ल्हानपणा पासून एक वेगळेच वातावरणात वाडलेलो आनी म्हाजी संवय अशी की दांडगाई भरपूर, की ल्हानपणा पासून भरपूर हें करप. एक टिचरांच्या लक्षांत उरपा सारक्यो गोश्टी बऱ्योच म्हाज्या हातान घडटाल्यो. आनी एका ह्याच्या पेक्षा वेगळें कितें तरी करप हें ल्हानपणा पासून म्हाका आवडटालें. त्यामुळे खंयचेय गोश्टीचेर विचार करतना असोच भुरगो पद्मश्री पुरस्कारा पर्यंत पावूं शकता अशें आज सिद्ध जालें. त्यामुळे जी कितें हें आसा, तुमची ठरलेली वाट आसा त्याचे पेक्षा वेगळें कितें तरी करप, हितूंतल्यान म्हाका ल्हानपणा पासून वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी करपाची संवय लागली. आनी जेन्ना म्हाजी 10वी जाली आनी 11वी हांव गेलो तेन्ना सुद्दां मन शिक्षणांत रमनासलें. तर कितें तरी एक वेगळें करप. पूण
तें शिकून करप की न शिकता करप हाचो निर्णय जायनासतालो. शिकप म्हणजे फॉर्मल पुस्तकां शिकपाक तुमकां कंटाळो कंटाळो येतालो. पण हातून नवीन कितें शिकपाक मजा येताली. मजा येताली निश्चितपणे. तर हें करता करता अचानक आमच्या बाबाची प्रकृती बिगडली, तांकां हार्टाचो प्रॉब्लेम सुरू जालो आनी म्हज्या फाटल्यान म्हजे कुटुंबाची जबाबदारी, भयणी तिगी जाणी आसली त्यांची शिक्षणां, हे सगळो विचार केलो आनी एक तकलेंत आयलें आनी एका झटक्यांत नोकरी आपली शिक्षण सोडून दिलें. फाटलो फुडलो विचार न करता शिक्षण सोडून दिलें. पूण मनात एक उर्मी आसली. 11वीतूच आशिल्ले तुमी. 11वीतूच आशिल्ले. कितें तरी एक करून दाखोवप ही वेगळी मनात उर्मी आशिल्ली आनी तितूंतल्यान हें घडलें. आनी त्या नंतर एक वर्सभर घरा रावलो. कुळागराची जबाबदारी ही वयाच्या सादारण 12व्या-13व्या वर्सा पासून म्हाजेर आयिल्ली. आनी तेन्नाच्यान बाजार करप, माल विकप, ह्या सगळ्यो गोश्टी 10वी आसतना सुद्दां करताले आनी ताका लागून टिचराची बोलणी खावप हें सुद्दां जातालें. तर हें सगळें करता करता एक अनुभव मेळचो म्हणून बागायतीशी रिलेटेड जी सोसायटी आसली, बागायतदार सोसायटी, तितूंत सर्वीस जाल्ली आनी 4 वर्सां थंय सर्वीस केली. आनी ती करता करता बऱ्यापैकी अनुभव म्हणजे बागायती मालाचो आर्थीक वेव्हार कसो करचो किंवा डिलिंग कशें करप, नव्यो नव्यो बाजारपेठो ह्यांचो सगळ्याचो अभ्यास करपाक थंय म्हाका मेळ्ळो. आनी अचानक एक दीस कितें तरी तकलेंत आयलें आनी सर्वीस सोडून दिली. हय, सर्वीस सोडून दिली आनी 1986तल्यान पूर्ण वेळ ह्या बागायतींत रावलो. आनी मुळात आवड आशिल्ल्यान अगदी मनापासून सगळ्यो गोश्टी करप जाल्यो. हांवें म्हणून हो शब्द वापरलो, तुम्ही श्रमले आणि तातूंत रमले. हे रमप खूब कमी युवकां कडेन जाता, खास करून ह्या युवा पिढीचे. कितें कारण आशिल्लें की एकतर तो संस्कार तुमचेर आशिल्लोच, मामा आशिल्ले किंवा बाबा आशिल्ले स्वता, पूण कितें तरी एक नवीन करून दाखोवप म्हणजे नेमकें कितें करूंक सोदताले तुमी? तर जी कितें पारंपारीक शेती आसा तेचे पेक्षा एक वेगळे पद्दतीची शेती. पिकां तीच, वेवस्था सगळी तीच, पूण तितूंत कितें तरी वेगळेपण हें करप. आनी मूळ स्वभाव तसो आशिल्ल्या कारणान 1986 जेन्ना हांव हेतूंत रमलो, त्या नंतर एक 4-5 वर्सां तितूंतल्यान बारकायेन सगळ्यो गोश्टी शिकपाक गेल्यो आनी काही बरे वायट अनुभव मेळ्ळे. आनी 1991 म्हाज्या वाचनांत एक लेख आयलो की नैसर्गीक शेतीचेर. ही नैसर्गीक शेती नेमकी कितें आसा हाचो अभ्यास सुरू जालो. आनी ते करता करता गुजराताक एक भास्करजी सावे म्हणून आशिल्ले जे नैसर्गीक शेती करताले. म्हणजे त्याच्याशी संपर्क साधलो, त्यांच्या फार्मार वचप, थंय पळोवप, तें शिकप, त्याचे घरा येवन त्याचे प्रयोग करप. अशें करता करता नैसर्गीक शेतीचे प्रयोग. तांचे कडेन बागायती नाशिल्ली, तांचे कडेन भात शेती आशिल्ली? ना, दोनूय आसली. बागायती आसली, नाल्ल आसले मुल्ला. कारण बेसिकली तुमचें आतां कुळागर आसा, कुळागर आसा, तातूंत माड आसा, माडयो आसा आनी कांय केळमे आसतले. बरोबर. तर त्यांचे एक म्हणजे भात शेती आशिल्ली, त्याचे बरोबर नारळ आसले. आमची बाणावली व्हरायटी तेंचे कडेन आसली, चिकूची बागायती. आणि बागायतीत अशी आसा, मूळ तत्वां आसता ती सगळ्या सारखी आसता. तुम्ही पिकावळ खंयचीय घेया पूण मूळ तत्वां ही सगळी सारखी आसता. म्हणजे तांकां मागीर हांगा हाडले, गोंयांत हाडले. तांकां गोंयांत हाडून गोंयांतल्या काही बागायतदार सोसायटीच्या मार्फत काही शेतकऱ्यांक एकठांय करून सेमिनार घेतले. 1996-97 गोष्ट ही. आणि तितूंतल्यान ही नैसर्गीक शेतीचो प्रचार आणि प्रसार हो तेन्नाच्यान सुरू जाल्लो आमचो. आणि ह्या सगळ्यो करता करता नवे अनुभव मेळ्ळे. नैसर्गीक शेतींतल्या बऱ्यापैकी सगळ्यो गोश्टी बारकायेन शिकपा मेळ्ळ्यो. अगदी खेड, महाराष्ट्रांतल्या खेड ह्या गांवांतले मोहन देशपांडे आसत, अमरावतीचे सुभाष पाळयेकर. तातूंत एकूच संजय भाई एक विचारता की आमची पारंपारीक शेती आशिल्ली ती म्हाका केन्नाय दिसतालें की ती बी नैसर्गीक शेती म्हणून, पूण नेमको हातून फरक कितें आशिल्लो? तर तुमी म्हाका दिसता म्हणजे सेंद्रीय न वापरूं किंवा एखादें रासायनीक खतूय वापरूं, पूण खंय तरी पारंपारीक शेती कडेन आमी मातशें जुळून आशिल्ले अशें म्हणून. निश्चितपणे ती नैसर्गिक शेती म्हणण्यापेक्षा एक ऑर्गॅनिक शेती, सेंद्रीय शेती ही पद्दत आशिल्ली. आणि पारंपारीक शेतीत कितें आसली, कर्मकांडां चड आसली. ज्यो नाका आशिल्ल्यो गोश्टी, अर्थात त्यो नाका आशिल्ल्यो म्हणटा येना, त्यो त्या वेळाच्या अनुरूप सगळ्यो गोश्टी आशिल्ल्यो, पूण कालाच्या ओघांत तितूंत बदल करणे आवश्यक आसलें. आणि नेमके तेच बदल हांवें आपणायले आणि लोकांकय ते बदल करपाक सांगले. उदाहरणार्थ खंडणी घालप, आळी काडून सावळ घालप, ह्यो गोश्टी आतां हांव करता, त्या सगळ्या गोश्टी करता, पूण त्यो कमीत कमी हस्तक्षेप करीत. निसर्गाच्या कामात ढवळाढवळ न करता कमीत कमी हस्तक्षेप करप आणि ह्यो गोश्टी सगळ्यो करप. ह्यो नैसर्गिक शेतीचे जे काही तत्वां आसा ती पाळून ह्यो गोश्टी फुडें गेल्यो. तेन्ना एखादो भंय आशिल्लो कितें, म्हाजी एक सुपारी जर झाड तें म्हाका 5 किलो उत्पन्न दिता जाल्यार ते फाल्यां 2 किलो जायत काय म्हणून, काय अजिबात खंयच तुमकां भंय धर नासतना की तुमी जो प्रयोग केला त्या प्रयोगांतल्यान तुमकां अधिक उत्पन्नूय मेळटलें अशी खात्री तुमकां आशिल्ली तेन्ना? कारण तुमचें पुराय कुटुंब त्या कुळागराचेर अवलंबून आशिल्लें. निश्चितपणे भंय आसलोच, पूण एक डेरिंग करपाची मनात जिद्दय आसली. कितें जाता तें जावं, जें कितें जातलें ताका फेस करप
यातल्यान हांवें 1991 निर्णय घेतलो आनी सुदैवान म्हाज्या बापायन म्हाका पूर्ण मोकळीक दिली. ताणें खंयच आडकाठी बाबा ना खंडी मारूंकूच जाय, आळी काडूंकूच जाय, ह्यो सगळी कश्टी करपाक अशी ताणें केन्नाच म्हाका हें करूं ना. त्यामुळे म्हाज्या मना प्रमाणे पूर्ण हांव म्हाका जें कितें दिसता त्या प्रमाणे हांव करूं शकलो. आनी एक हें अशी आसली की जें करता तें हांव निसर्गाचे विरुद्ध करिना, म्हणजे निसर्ग म्हाका केन्नाच दुखोवचो ना ही मनांत जिद्द आसली. त्यामुळे हांव हें करूं शकलो. नैसर्गिक शेती नैसर्गिक शेती तातूंत म्हणजे आतांच हांवूय तुमगेर वचून आयलां त्या संदर्भात तुम्ही जे आता पूर्ण आतोड आशिल्ले हय. म्हणजे काजू किंवा अन्य जे पीक आशिल्लें ते पूर्ण तुम्ही कुळागरांत रूपांतरीत केलां अक्षरशः. हे कशें शक्य जालें? तर एक म्हणजे सगळ्यात म्हत्वाचें आमचें जेन्ना कुळागर आमी म्हणटा तेन्ना उदक हें सगळ्यात म्हत्वाचें. हय. आनी उदकाचे बाबतींत आमी पूर्णपणे आमकां उदकाची दुर्मीळ गोश्ट. बरोबर. एप्रील मे हे 2 म्हयने आमी उदका साठी दाही दिशा म्हणटा तशें फिरताले, तो ल्हान ल्हान तळयो बांदून मागीर शिंपताले तुम्ही ते? शिंपताले. उसण म्हणटा बरोबर, तशें शिंपताले. पूण तें बी चडांत चड फेब्रुवारी पर्यंत आनी एखाद्या वर्सा मार्च पर्यंत. पूण एप्रील आनी मे हे 2 म्हयने आमकां उदका साठी भायर खंय तरी वयचें पडटालें आनी फक्त पिवपाचें उदक आमकां मेळटालें. मागीर हांवें 1986 जवळ जवळ एक म्हाका मनीस मेळ्ळो केरळचो, ताका घेवन आमच्या जे दोंगराचे हें आसा तेका आमी भुयारां खणलीं आनी त्या भुयारांतल्यान आमकां काही प्रमाणांत उदक मेळ्ळें. जवळ जवळ 125 फूट 150 फूट इतली भितर दोंगरांत वचोन थंयच्यान उदक आमी मेळयलें. आनी तातूंतल्यान आमकां उदकाची पिवपाच्या उदकाची गरज भागली. पूण कुळागराक तशें उदक मेळनासलें. तें उदक चड जाय. मागीर जें उदक आशिल्लें तें म्हटल्यार जें जरी थोडें आसलें तें शेतीक आपल्या बागायतीक मेळ्ळो न्ही, म्हणून आमी 1991 ड्रीप सिस्टीम बसयली. पूण ती ड्रीप सिस्टीम बसयल्ल्यान जें कितें थोडें आसा अर्द लिटर जावं पाव लिटर 1 लिटर उदक झाडाच्या मुळाक मेळपाक लागलें आनी त्यामुळे झाडां मरपाचें प्रमाण कमी जालें. जी झाडां मरतालीं तें प्रमाण कमी जालें. म्हणजे मनात एक उर्मी तयार जाली. उदक नाशिल्लें न्ही, दुर्भिक्ष आसून झाडां मरतालीं निश्चितपणे वर्सा 100-200 माडयो मरताल्यो उदका अभावी. पूण जेन्ना हांवें ड्रीप इरिगेशन केलें, ठिबक सिंचन केलें, तेन्ना हें प्रमाण कमी जावपाक लागलें आनी मनात एक आशा निर्माण जाली की हें जावंक शकता. आनी त्या नंतर आमी थोडे करून उदकाचे बाबतींत बांय मारली, बांयत आडवें बोरींग घेतलें, तितूंतल्यान काही प्रमाणात उदक मेळ्ळें. पूण ह्या सगळ्यां करता करता अशें लक्षांत येयलें की हें दोंगर पोखरून उंदीर काडप अशेंच आशिल्लें. पूण दुसरे वटेन उत्पन्न थोडें वाडटालें, कारण 2 गोश्टी जाल्ल्यो. नैसर्गिक शेतयेचो हें केल्यान म्हाजो खर्च सामको अर्द्या पेक्षा कमी जाल्लो आनी हेवटेन थोडें उत्पन्न वाडटालें. म्हणजे आशेचो किरण खंय तरी दिसतालो, फुडें वचपाक एक उमेद येताली. आनी त्या नंतर अशें जालें की आमी एक मनांत अशें आयलें की उदक ना अशें म्हणटा आमी, पूण पावसाळ्यांत पळयल्यार वचत थंय उदक आसा. म्हणजे आमी पावसाच्या उदकाचो काय उपयोग करून घेवं नयो. आनी अशा हातल्यान 1995 दरम्यान वॉटर हार्वेस्टिंग हो मनांत तकलेंत विशय घेवन आमी ते दृश्टीन काम सुरू केलें. आनी दोंगराच्या भागांत जें पावसाळी उदक येता तें सांठोवन दवरप, त्याचे साठी मोठे मोठे खड्डे मारप, बांद घालप, व्हाळाचें उदक आडोवप, अश्यो गोश्टी करून जें व्हांवणारें उदक आसा ताचो वापर आमी दोंगरांत जिरपा खातीर करपाक लागले. आनी आयज म्हाका सांगपाक हें दिसता जी कितें आमी सिस्टीम बसयल्या तितूंतल्यान आज आमी जवळ जवळ 25 ते 30 लाख लिटर उदक पावसाचें उदक आमी सांठोवन दवरता. आनी त्याच्या नेमकें कितें केलां तुमी सांठोवपा खातीर? जे पावसाचें उमळ जी आमी म्हणटा उमळ जी जाता थंय आमी मोठे खड्डे मारल्या, जितून 15-15 लाख लिटर सगळीकडेन झरे दिसता पावसांत, तें उदक तुमी सांठोवन दवरलां. आनी तें उदक सांठयल्या नंतर तितूंतल्यान 2 फायदे जाले. एक म्हणजे न्हंयक वचणारें उदक थांबलें, न्हंयक पूर येवपाचें प्रमाण कमी जालें. आनी दुसरे वटेन आमच्या दोंगराक उदक सगळें जिल्लेल्यान तें संपूर्ण वाड्या वयले जे वॉटर सोर्सीस आसा ते वाडले. झरीचें उदक वाडलें, उसणाचें उदक निश्चितपणे म्हाजे बरोबर बाकीच्या सगळ्या वाड्याकय त्याचो फायदो जालो. आनी जेन्ना पावस वयता तेन्ना आमी सकले जें आमचें उदक आसा तें पंपींग करून वयल्या खड्ड्यांत हें करता. म्हणजे जवळ जवळ डिसेंबर पर्यंत आमचें हें काम चालू आसता. आनी त्याचो फायदो आमकां अगदी मे किंवा जून 15 पर्यंत जरी पावस पडलो ना जाल्यार आतां आमकां पावसाचें दुर्भिक्ष उदकाचें दुर्भिक्ष जाणवना. वॉटर हार्वेस्टिंगाची कल्पना तुमच्याच तकलेंतल्यान काय खंय वाचून किंवा काही वाचून म्हणत किंवा एक तकलेंत विचार येवन. आनी हांव सदांच सांगता की आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करप ही चुकीची गोश्ट आसा. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आपोआप निसर्ग करीत आसता. आमकां करपाक जाय तें ड्रेन वॉटर हार्वेस्टिंग. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग हो निसर्गाचो विशय आसा आनी ड्रेन वॉटर हार्वेस्टिंग
हो मनशाचो विशय आसा मनशाचो म्हणजे विशय ड्रेन वॉटर म्हणजे व्हांवून वचणारें जें उदक आसा Absolutely. तें आडोवपाक आमी प्रयत्न करपा जाय रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक पयसो खर्च करनात कांय अर्थ ना तर ड्रेन वॉटर तें जावं मागीर घराच्या छपरा वयल्यान आसूं गटार आसूं किंवा म्हणजे रस्ते व्हांवून आसूं जे व्हाळांतल्यान न्हंयक उदक वयता. वता ते सगळें उदक ते आडोवपाचें उदक हो आडोवपाचें. कन्सेप्ट जर आमी हें केलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयच्या उदकाची जी कितें समस्या आसा ती पूर्णपणे हें जातली. म्हणजे खास करून कुळागरांकडे शेतीक जे उदक कमी पडटा ते पूर्ण तयार निश्चितपणे जातलें. ताका अनेक उपाय आसा अनेक तरेन करूं येता आनी ह्या खातीर खूब पयशांची खर्च आसा असोय ना हांवें लक्षांत येयलां की 1 लिटर उदक सांठोवपा खातीर 30 पयशे खर्च येता फक्त तुम्ही केदोय मोठो 5, 10, 20 लाख लिटर उदक जरी सांठयतले जाल्यार 30 पयशे लिटर ह्या प्रमाण खर्च येता म्हणजे खंयचोय शेतकरी हें करूं शकता आनी म्हाज्या शेतकऱ्यांक अशें आव्हान आसा की प्रत्येक शेतकऱ्याक जशें जशें शक्य आसत तशें अशा प्रकारचे खड्डे मारप आनी पावसाळी उदक सांठोवन दवरप बरोबर. पाडयो बांयो आसा तितून उदक सोडप म्हणजे ज्या जाग्यार आता पाणयाचे सोर्सीस ना अशा जाग्यार सुद्धा कुळागर बसूंक शकता निश्चितपणे, किंवा- निश्चितपणे. कारण तुम्ही तुमचे पडिंग जे आशिल्ले म्हणजे आतोड जाका आमी म्हणटा हय, ते सुद्धा तुम्ही तातूंत आता कितल्यो माडयो ते उत्पन्न दिवपाक लागले तुमकां माडयो आमकां जवळ जवळ आतां 1000 माडयो उत्पन्न दिवपाक लागल्या पयलीं 400 माडयांचें आमचें ठिकाण आसलें तें आतां 1000चेर पावलां आनी आतां आमची नवी लागवड जी केल्या ती जवळ जवळ 2.5 ते 3,000 पर्यंत माडयो आमच्यो वयतल्यो आणि तातूंत तुम्ही मिश्र उत्पन्न घेतात हय, मिरी आसत माड आसा मिरी आसा केळीं आसा जायफळ अशे प्रकारे मसाल्याची पिकां बाकीची भाजीपालो आमकां लागणारो अशा प्रकारची सगळी मिक्स क्रॉपिंग आसा आता ही जी सगळी मागीर म्हणजे टेक्निक्स वापरपाक लागले ड्रीप म्हणा किंवा हे म्हणा तातूंत तुम्ही सुद्धा अशो काही टेक्निक्स वापरल्यात अशें हांव आयकतां म्हणजे खास करून सेंद्रीय खत तयार करपा खातीर किंवा हे तुम्ही तातूंत कितें केलां तें मातशें सांगात. तर नैसर्गिक शेतीचे जे 4 मुद्दे आसा हय एक म्हणजे खणप ना त्यानंतर बेंडकट काडप ना तिसरी गोष्ट रासायनिक खतां वापरप ना आणि चौथी गोष्ट रासायनिक कीटकनाशक वापरप ना ह्यो 4 सगळ्यात महत्वाच्यो गोष्टी बेंडणी आसात. काडप ना, बेंडणी weeding करप- काडप ना बेंडणी हुमटोवन काडप ना हां ओके वयल्या वयर कापून ती परत थंयचे थंय झाडाक दिवप निसर्गात खंयचोच आमी ते disturbance काडून सामके चकचकीत अजिबात पूर्ण चुकीची गोष्ट तितूंतल्यान प्रचंड प्रॉब्लेम तयार जाता आणि सगळ्यात चड खर्च हो शेतकऱ्याचो ह्याच गोष्टीसाठी बरोबर, जाता. बरोबर. जवळजवळ 60-70% खर्च ह्या गोष्टीसाठी जाता म्हणजे हांवें हे खर्च 1991 सुरवात केल्ल्यान म्हाजो 70% खर्च पूर्णपणे थांबलेलो आसा ह्या गोष्टी म्हणजे उत्पन्न वाडप जरी कमी प्रमाणात जालें तरी खर्च कमी खर्च जालो. कमी त्यामुळे नेट प्रॉफिट चड net जाता. profit चड जालें. निश्चितपणे आणि होच खंयच्या धंद्याचो मूळ हे आसा तुमकां नेट प्रॉफिट कितलें जाता याचेर सगळो धंद्याचो हे अवलंबून आसता हे सगळे आर्थिक गणित तुम्ही तातूंत बसयला बसयला आणि- आणि त्यानंतर ह्यो 4 गोष्टी जश्यो तुम्ही हे केल्यो हय. काय करप ना हे हांवें सांगलें आतां काय कितें करप हें जर सांगतलो जाल्यार ह्या सगळ्या गोष्टींक गाय हो मुख्य हें हां सगळ्यात गोष्टी शेतीच्या हेचेर गो आधारीत शेती अशी आमी म्हणटा आणि जाणटेल्यांनी हें पाळलेलें आमी तेजे कडेन दुर्लक्ष केलें बरोबर. त्यामुळे ह्यो गोष्टी आमकां सगळ्यो समस्या निर्माण जाल्यो. कुळागर आशिल्ल्या कडेन गाय ना अशें केन्ना जावना केन्नाच जायनासलें जायनासलें. आणि दुर्दैवान तें आतां जालां त्यामुळे ह्यो गोष्टी सगळ्यो प्रॉब्लेम आमकां सुरवात जाल्ली आसा म्हणजे गायचेर आधारीत आमी नैसर्गिक शेतीचे आमचे सुभाष पाळेकर जे आसा त्यांनी काही अश्यो पद्दती ह्या घातल्यो तेतूंत जिवामृत हो मुख्य घटक आसा हे कितें जिवामृत जिवामृत हो एक असो आसा की गायचें शेण मूत बेसन पीठ गुवड हां. आणि वडापोंची माती अशाचें मिश्रण करप आणि एक अशें वडा म्हणजे वडाच्या झाडा वडाच्या झाडाक पोंची माती हां. अशें एक मिश्रण तयार करप 6-7 दीस तें दवरप सकाळ सांजचें धवळप आणि तें तयार जालें की तुमी तें झाडाक दिवप म्हणजे झाडाच्या मुळार घालप झाडाच्या मुळार घालप त्या मागीर खंयच्याय माध्यमांतल्यान तुम्ही डायरेक्ट हातीन घालूं शकता हांवें सिस्टीम ऑटोमॅटीक बसयल्ली आसा सगळी पूण तुम्ही हातानूय घालूं शकता तें आणि हितूंतल्यान अशें जाता की जिवाणूंची जी संख्या आसा मातयेंतली ती प्रचंड प्रमाणात वाडटा कल्पने भायर वाडटा माती पोषक जाता माती पोषक जाता आणि जी कितें निसर्गान करपाची कामां ही सगळे जिवाणू करता मनशान जी कामां करताले उदाहरणार्थ खडणी मारताले बेंडकट किंवा खतां हे सगळें काम ते जिवाणू करता आणि त्यामुळे तुमकां कांयच करचें पडना मातयेन गायडोळूय चड जाता गायनोळ प्रचंड प्रमाणात जाता आणि गायनोळ हो आमकां फक्त पहिले दुसरेक एक वाक्य येतालें की गायनोळ हो शेतकऱ्याचो मित्र हय. आणि त्यानंतर तो ग्रॅज्युएशन पर्यंत तें वाक्य लुप्त जातालें सारकें, सारकें. पूण गायनोळ हो खरो फक्त मित्रच ना तो एक मॅनेजिंग डायरेक्टर आसा संपूर्ण ह्या निसर्गाचो मॅनेजिंग डायरेक्टर तो हे सगळें हँडल करता आणि तो ते हँडल करता आणि तितूंतल्यान ही सगळी नैसर्गिक शेतीची प्रक्रिया पूर्ण जाता जिवामृत तुम्ही आता म्हटलें म्हणजे मागीर मुखार या ते झाडा पर्यंत पावपा खातीर कितें रचना केल्या म्हटल्यार ती कितें निश्चितपणे आम्ही एक जिवामृताचो असो प्लांट बसयला की ज्याच्या योगे तुम्ही कांयच कष्ट न घेता ऑटोमॅटिक उदका वांगडा जिवामृत झाडाक मेळटा अशा प्रकारे आमी एक रचना केल्ली आसा त्यामुळे आमकां गेली
8 वर्सां आमी सातत्यान आनी कितें पूण रचना कितें पायप आनी हय रचना म्हणजे अशी आसा, एक प्लांट बसयला, एक फिल्टर प्लांट बसयला, ओके. तितून जिवामृत तयार करप, ते एका कंटेनरांत कलेक्ट करप, ताका पंप बसयलो ओके. आनी ती सिस्टीम व्हरून आमी आमचे जे उदकाचो पंप आसा ताका कनेक्ट केल्या. त्यामुळे उदक जेन्ना आमी दिता तेन्ना तेन्ना हे जिवामृतय- जिवामृतूय पंपान डायरेक्ट उदका वांगडा मिक्स जावन वयता. त्यामुळे म्हाका लेबर कॉस्ट आसा तो झिरो येता हेका. लेबर कॉस्ट कांयच ना आनी कोणाचेर अवलंबून रावपा नाका. त्यामुळे जाता कितें की ही एक सातत्यान हांव 8 वर्सां हें दिवंक शकलो. ही महत्वाची गोष्ट आसा. ताजें प्रमाण बी कशें मागीर ठरयता कितलें प्रमाण दिवप? म्हणजे माझी सिस्टमूच अशी बसयल्ली आसा की 20 लिटर उदक जेन्ना वयता तेन्ना 1 लिटर जिवामृत तितून वयता. सिस्टमूच अशी तुम्ही ऑटोमॅटायज केला सगळें? ऑटोमॅटायज केला म्हणून खंय डिजिटल किंवा हें तें वापरलेलें ना. पूण म्हाज्या तकलेन जी कितें हें आसा तितूंतल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी आपोआप हे घडत गेल्यो करता करता. तुमच्या या कामाची दखल सुरवातीक राज्य सरकारानूय घेतली, कृषी रत्न सारको पुरस्कार तुमकां मेळ्ळो. ताजे नंतर बागायतदार जी संस्थेचो रेफरन्स आयलो ज्यातून तुमी कामाक आशिल्ले तातूंत तुमकां उत्कृश्ट बागायतदार म्हणून पुरस्कार मेळ्ळो. ताजे नंतर इनोवेटीव फार्मर म्हणून तुमकां भारत सरकारानूय तुमकां नांव दिलें. हें सगळें जाता आसतना खंय तरी पुरस्कार मेळटले किंवा आपूण तें करतलो असं कितें आशिल्लें काय तुमी काम करत रावले आनी मागीर हे पुरस्कार तुमकां आपोआप मेळत रावले? म्हाजी एक संवय अशी आसा की कोणाच्या फाटल्यान धांवप ना, काम करीत रावप. जो कोण बरोबर येवपी आसा ताका येवं दी. आनी हे पुरस्काराच्या बाबतींत तशेंच जालां. कृषीरत्न पुरस्काराच्या बाबतींत उलोवपाचें जाल्यार शेवट पर्यंत म्हाका एग्रीकल्चर ऑफिसर सांगताले, आमचे गोंयचे जेडेओ आसा फोंडेचे जेड ते सांगताले एप्लाय कर, पूण म्हाका तें पटनासलें की आनी हांव करूं नासलें. पूण शेवटच्या क्षणी अशें जालें की एक दीस आसा म्हटल्यार त्यांनीच हो फॉर्म म्हाका धाडून दिलो आनी नाईल जबरदस्तीन भरपा लायलो की तुमी हो भरा, बाकीचे सगळें आमी पळयता म्हणून. त्यामुळे हे कृषीरत्न वगैरे जे पुरस्कार मेळपाचे सगळ्यात सुरवात जी जाली ती गोंयच्या कृषी खात्यांतल्यान सुरवात जाल्ली आसा आनी त्यांच्या प्रयत्नान ही सगळी फुडली जी कितें हें आसा ती जाल्ली आसा. पूण केन्नाच अशें मेळना की म्हाका ते मेळटले मेळचे ही केन्नाच अपेक्षा. कर्मण्येवाधिकार असते. हो जो कितें हें आसा तो अजुनूय तोच आसा. कर्म करत रावप. कर्म करीत रावप. फळ हें केन्नाय तरी मेळटलें. ना मेळ्ळ्यार आपल्या समाधान आपूण कर्म केलें ज्या खातीर तुमचो जन्म जाला. एक म्हणजे सदांच आमी म्हणटा की शेतकऱ्याक जाय तश्यो सोयी सुविधा राज्य सरकारा वतीन मेळना. तुमचो कितें अनुभव आसा हातूंत? ही पूर्ण हें अर्धसत्य आसा. कोणाकय बाकीच्यांक हो अनुभव आयला आसत पूण म्हाजे बाबतींत तरी हांव सांगता गेली 25 वर्सां म्हाका गोंयच्या कृषी खात्यान इतली हे बऱ्या पैकी दिले, सहकार्य केल्लें आसा. खंयची म्हाजी स्कीम सहकार्य म्हणा मार्गदर्शन म्हणा मार्गदर्शन आसत, सबसिडीच्या बाबतींत आसत, मार्केटिंग आसत किंवा खंयची नवी म्हायती, इतलें सहकार्य केलां. आमचे गोंयचे फोंडेचे जे सगळे कृषी अधिकारी आसा, जेडीओ म्हणा बाकी सगळे इतकें सुंदर म्हाका तेणी हें केलां की हांव हें तें म्हणपाक म्हाका म्हाजी अजिबात हें ना. आनी लोकांकूय हांव सांगता की खंयची हालींचीच एक गोश्ट आसा. हांवें एक प्रपोजल करून घातलेलें अशें हें उदक साठोवपाचें टाकयेचें. हांवें सगळीं बिलां हें म्हाजी सबमीट केली आनी अक्षरशः एका म्हयन्या भितर म्हाका सबसिडी म्हाज्या हेचेर क्लियर जाली. खंयच केन्ना तांणी बाबा क्वेरीज काडल्यो, बाबा हें तूं चुकीचें करता. तुम्ही प्रामाणीकपणान तें करपाक गेल्यार तुमकां तें मेळटा. मेळटा, निश्चितपणे मेळटा. फक्त तुमचें हें आसा, फक्त म्हाजें एक आसा, हांव हे सबसिडी किंवा हेच्या फाटल्यान केन्ना हांव धांवलेलो ना. म्हाका जाय म्हणून हांवें केलां. सबसिडी आपोआप म्हाका मेळत गेल्ली आसा. त्यामुळे कृषी खात्याच्या बाबतींत म्हाजो अनुभव एकदम बरो आसा. तुमच्या या पद्मश्री पुरस्कारान खरें म्हळ्यार गोंयच्या बागायतदारां मदीं किंवा शेतकारां मदीं एक नवचैतन्य येतलें नक्कीच येवपाक जाय. नवे युवक आतां खूब करून येनात हातून. तुमी तांकां एक कितें सांगूंक सोदता की तुमचे सारकी शेती, नैसर्गीक शेती जातून तुमी आज खर्च कमी केला आणि तुमचें उत्पन्न सांगात तुमी मुद्दाम, कारण तुमचें पूर्ण कुटुंब म्हजे म्हायती प्रमाण आत्तां चलो जोडपाक लागला आसतलो पूण ताज्या पयलीं तुमचें पूर्ण कुटुंब तुमच्या कुळागराचेर चल्लां, जें कुळागर तुमचेंय न्ही, तुमच्या भाटकाराचें. तुमी कूळ आशिल्ले तातूंत. अशा परिस्थितींत जर तुमी एक कुटुंब बरे तरेन वयर काडूंक शकता जाल्यार आमचे तरणाटे जे नोकरे फाटल्यान लागले तांणी परत शेती कडेन कित्याक येवचें न्ही? तुमचें कितें सांगणें आसा? निश्चितपणे हांव तेन्ना कॅडरिंग केलें हांवें आनी तेन्ना म्हाका ह्यो सगळ्यो गोश्टी शिकपा साठी गुजरात पासून अमरावती पर्यंत म्हाका वयचें लागतालें. पूण आज सुदैवान गोंयच्या तरणाट्यांक हें गोंयांतूच उपलब्ध आसा. म्हाज्या हेचेर ते केन्नाय येवंक शकता, शिकूंक शकता. तशेंच गोंयांत आनीकूय बरेच लोक आसा हें करपी आसा, नैसर्गीक शेती आसा, जिवामृत वापरपी आसा, ऑर्गेनीक शेती करपी आसा. म्हणजे आतां लोकांक भायर खंय वचपाची गरज ना. किंवा ह्या शेती शिक्षण जाय जाल्यार त्याची वेवस्था गोंयांत आसा. त्याची वेवस्था निश्चितपणे आसा. म्हणजे गोंयांत गरज आसा ती एक उर्मी येवपाची, कितें तरी आपूण करून दाखयतलो, कितें तरी करपा खातीर आमकां
गोंयचे जे तरणाटे आसा तांकां हे मनांतल्यान दिसपा जाय आनी दुसरी गोश्ट अशी आसा की तांकां एक अभ्यासू वृत्ती जाय. बरोबर. आपूण कितें तरी नवें शिकतलो नवें करतलो आनी जें कितें करतलो तें मना पासून करतलो आनी तितूंत वेगळें करून दाखयतलो ही जर उर्मी आसत जाल्यार निश्चितपणे हितूंत कठीण कांयच ना अशें म्हाका हे आयज दिसपा लागलां. आमकां एक उमळशीक लागल्या की पद्मश्री पुरस्कार म्हणटकच नक्कीच नामनेचो पुरस्कार राष्ट्रपती कडल्यान तुमी तो पुरस्कार घेतले आनी कांय दिसांनी कितें प्रक्रिया आसता संजय भाई हाजी म्हणजे तुमकां आतां आमी आयकलां त्या प्रमाण पोन्ने गोंयच्या शेतकी संशोधन संस्थेन तुमच्या नांवाची शिफारस केली. एकूण प्रक्रिया कितें आसता पद्मश्री पुरस्काराची? तर गोंयचे जे ICARचे अधिकारी आसा ते गेल्या बरेच वर्सां म्हाज्या संपर्कांत आशिल्ले. ते येताले केन्ना हांव कितें वयतालो पूण एक दोगांचे मदीं एक दरी आशिल्ली. दरी म्हणजे कशी शेतकरी आनी ते रिसर्च सेंटर आशिल्ल्यान ते शेतकऱ्यां साठी न्ही ते रिसर्चासाठी अशी एक गोंयच्या शेतकऱ्यांची भावना जाल्ली. पूण म्हाका असो अनुभव येयलो मुख्यत्वे ह्या 3-4 वर्सां की ते थंयचे जे डायरेक्टर आसा आतां सद्याचे जे डायरेक्टर ते इतले फार्मर फॅमिलियर आसा की ते म्हाका तरी ते वेगळे कोण आसा अशें दिसना. डॉक्टर परवीन कुमार म्हणून आसा त्यांनी इतले आनी त्यांची पूर्ण टीम जी आसा त्यांनी इतल्या बऱ्या पैकी म्हाका सहकार्य सगळ्या बाबतींत हें केलें. आनी एक दीस तेच म्हणपा लागले की तूं कृषी तुमचें जें सगळें हें आसा तें पळयल्या नंतर तांकां अशें दिसलें खरोखर तें एक रत्नपारखी हांव तांकां नांव दितां की अशें जे कोळशाच्या खाणीत जी कितें हें आसा ती सोदून काडप. गोंयांत बऱ्याच लोकांक तांणी अशे पुरस्कार मेळोवन दिल्ले आसा आनी तांकां हें वयर काडलेलें आसा म्हणून हांव तांकां रत्नपारखी म्हणटा की अशी रत्न त्यांनी काढलेली आसा. ताणीच तुमकां सुचयलें की त्यांनी सुचयलें की आमी तुमचें नांव पद्मश्री म्हाका म्हाजी इच्छा ना म्हटलें म्हाका तशें दिसना इच्छा ना याचो अर्थ असा न्ही की ती म्हाका तशें कांय दिसना तुमकां जर दिसता कारण म्हाजें हें सदांचें काम किंवा तुमचे ते पुरस्कार प्राप्त अशें म्हणून कांय न्हीच कांय न्ही म्हाज्या हेच्या प्रमाण करी आला पूण तांकां ना म्हणपा लागलो तुवें जें केलां तें अत्यंत हेचें आसा म्हणपा लागलो तें तुमकां करता आनी तुमची इच्छा म्हटलें अशें म्हणून तांणी तें सुरवात केली आनी 2 वर्सां जालीं ते हेचे फाटल्यान आसले जें कितें डॉक्युमेंटेशन करपाचें आसा व्हिडिओग्राफी हें अशें करून 8-8 दिसांनी त्यांची सगळी टीम येताली. डॉक्टर येताले सायंटिस्ट येताले मातीचें परीक्षण म्हणा जिवामृताचें परीक्षण हें सगळें तांणी करून घेतलें व्हिडिओ हें करून घेतलें. पयल्या वर्सा तांकां तितून अपयश आयलें प्रचंड दुख्ख जालें तांकां तेंचें म्हाका तेचें मोठें काय हें दिसना कारण म्हाजें तें हेंच नाशिल्लें. तर परत म्हणपाक लागले आमी करुया परत केलें आनी अंदू तर म्हाका अशें दिसता अशें म्हाज्या कानार आयलां की जवळ जवळ संपूर्ण भारतांतल्यान 19 लाख अर्ज आयिल्ले पुरस्कारासाठी आणि त्या 19 लाखांतले 135 अर्ज फक्त स्वीकारले गेले आणि त्या 135 एक अर्ज फक्त आमकां गोंयासाठी म्हणजे त्यांनी डॉक्युमेंटेशन केलं त्याचो वालोर कितें आसतलो हे प्रातिनिधीक स्वरूपान मुद्दाम संबंध गोंयकारांक सांगूंक सोदना की हो फक्त संजय पाटील हांचो सन्मान न्हय. संजय पाटील हांच्या रुपान हो दरेक गोंयकाराचो जाणी ही कुळागर संस्कृती अक्षरशः जगयली. म्हणजे हांव म्हणन की आमचे जाणटेले जाणी हे कुळागर वसयल्या जगयल्या तांकां कदाचित आपल्याक उत्पन्न कितें मेळटलें म्हयनो जाल्या नंतर आपल्याक मेळटलें कितें बाजारांत म्हजो म्हाल खपतलो काय ना ही सुद्दां शाश्वती नाशिल्ली अशा कुटुंबांतले संजय खऱ्या अर्थान हो गोंयकाराचो सन्मान आणि गोंयकार बागायतदारांचो खास करून सुपारी जाणी बागायतदार सांबाळ्ळी तांचो हो सन्मान आसा. ताचे खातीर तुका खूब परबी. जेन्ना हो पुरस्कार मेळ्ळो 2 मिनटां उरल्यात म्हाजे कडेन जेन्ना हो पुरस्कार मेळ्ळो अशें तुका कळ्ळें तेन्ना एक स्वाभावीक प्रतिक्रिया कितें आशिल्ली तुजी? एक म्हणजे एक गेल्या 3 तपाचे जे 36 वर्सांची तपश्चर्या असली आणि जे नवी पद्धत आम्ही गोंयांत रुजोवपाक सोदताले ती पद्धत गोंयांत ह्याचे फुडें आणि जोमान रुजतली अशें म्हाका ह्या पुरस्काराच्या निमित्तान दिसलें. आणि त्याचो म्हाका असो हें केलो की आज पर्यंत आमी जे कितें ह्या नैसर्गिक शेतीचो प्रचार करण्यासाठी केलो त्याची केंद्र सरकारान दखल घेतली आणि नैसर्गिक शेती करची म्हणून त्यांची पॉलिसी बदलली. आणि ह्याचो म्हाका अत्यंत आमी गेल्या 30-35 वर्सांचे जे कितें हें आसलें तो खरो म्हाका आनंद तो जालो की आमी जें करताले तें योग्य आसलें हें सरकाराक सुद्दां दिसलें. आणि त्याचो प्रातिनिधीक आमची गोंयची हें म्हणून त्यांनी आमकां जो हो पुरस्कार जालो तो खरोखर म्हाका सगळ्या गोंयकारांचो आणि शेतकऱ्यांचो गोंयच्या शेतकऱ्यांचो पुरस्कार अशें हांव निश्चितपणे मानतां. आतां कितें प्रस्ताव आसा फुडल्या वर्सांनी कितें करपाक सोदता? याची फुडली नैसर्गिक शेतीची फुडली हे माझी म्हणजे एक तकलेंत हें आसा की अध्यात्मिक शेती जी आसा तिचे काही प्रयोग करचे अशें म्हज्या मनात आसा. अध्यात्मिक शेती म्हणजे गोंय आपल्या ज्या ऋषी मुनींनी जी कितें शेती पद्दती घालून दिल्ली ते पद्दतींत शेतीचे काही प्रयोग करचे अशें म्हाज्या मनात एक आसा. उदाहरणार्थ यज्ञ शेती म्हणा अग्निहोत्र त्यानंतर पिरॅमिड आसा पिरॅमिड थेरपी आसा रेकी थेरपी आसा मॅग्नेटिक थेरपी आसा. हे सगळे आमचे कृषी संस्कृती कडेन निश्चितपणे आणि आमचे सायंटिस्ट आतां जे सायंटिस्ट आसा
त्याचे कित्येक फुडें आमच्या पयलींच्या ऋषी मुनी आशिल्ले ज्यांनी ह्यो पद्दती घालून दिल्ल्यो आसा त्यो आमी खंय तरी परत आमकां हें करचें आनी त्याच्यात एक छोटीशी आमच्या खारीचो वांटो म्हाजो तितून आसचो अशें म्हाका निश्चितपणे दिसता. संजय भाई, या पुरस्कारान तुमची उमेद आनीक वाडल्याची दिसता. निश्चितपणे Yes. वाडलेली आसा. आणि फुडें जे तुम्ही आता आध्यात्मिक शेती संस्कृती म्हणूया ताका, लोकसंस्कृती, बागायत संस्कृती, आध्यात्मिक शेती संस्कृती किंवा कृषी संस्कृती हो सगळो वावर मुखार व्हरपा खातीर तुमकां आयुश्य आनी आरोग्य मेळूं अशें हांव चिंततां. आणि सबंद गोंयकारां वतीन परतून एक फावट तुमकां परबी दिता. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या स्टुडियोन तुमी आयले, आमकां ही म्हायती दिल्या बद्दल तुमचे परबी दिता आणि हे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. धन्यवाद.